गुड इवनिंग गोवा रिपब्लिक लाईव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हरणकर आश्विन तुमकां आमी येवकार दिता। आयज एक म्हत्वाची घटना आयज चर्चीक आहा ती स्वप्नील शेल्लेकर जो एक्टिविस्ट आहा तेजेर काल भाजप कार्यकर्ते आसा खास करून साखळे बिचोले आनी मई भागातले काल तेंच्यांनी निवेदन दिलां की तेणें कितें तरी स्टेटमेंट म्हटलां म्हणून ते कशें पळयता तुमी? ना पण काल जो आम्ही इश्यू पळयलो जो कितलेशे स्टाफ जे आमचे कार्यकर्ते आसा भारतीय जनता पक्षाचे मया बिचोले आनी सांखळे ब्लॉकाचे ते पुलीस स्टेशनान आमकां दिसून येयले आनी ते कंप्लेन एक दर्ज केली तेंच्यांनी ती स्वप्नील शेल्लेकराची आशिल्ली आनी ती जी कंप्लेन केला ते पळोवन खूब आमकां वायट दिसलें। कारण जे शब्द आसा पळय न्ही ते म्हाका दिसना कितें हार्श शब्द आशिल्ले किंवा कितें तरी वायट कितें उलयलां अशें म्हाका दिसना ते। कारण आयज जर तुमी पळयत जाल्यार जे आंदोलना खातीर हो इश्यू जो जाल्लो आसा तो म्हणल्यार लोधा आंदोलन जेजे खातीर लोक जे गांवचे लोक जे कारापूर एरियाचे जे 45 दीस जाले रस्त्यार बसलेले आसा आनी हो म्हाका तर दिसता की फ्रस्ट्रेशनान येयल्लो स्टेटमेंट ताजे आसूं येता। कारण 45 दीस ते वोटाक बसता आनी ते बीन कित्याक एक आपलो गांव वाचोवपा खातीर ना की आनी कितें मागता ते गांव वाचोवपा खातीर भायर सरलेले आसा आनी तेन्ना जे स्थानीक आमदार आसा तो तांचे कडेन येयल्लो ना सीएम जो आमचो सामको क्लोज नेक्स्ट टू कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी एक 15 मिटर हे आमचे मिनटाची वाट आसा ते तितले लागीं आसून सुद्दां तेणी सुद्दां तेंची वासपूस केल्ली ना। सो खूब वायट दिसता। आनी सपोज जर पळयत तुमी आयज गोंयान कशें जाल्लें आसा आयज गोंयान सेंटिमेंट्स जे आसा पळय न्ही ते रोखडेच हर्ट जाता लोकांचे ते आनी बरी गजाल ती सेंटिमेंट्स हर्ट जावपाकूच जाय पूण थोड्यो गजाली आसा थंय सेंटिमेंट्स हर्ट जावपाची गरज आसा। कारण आयज तुमी पळयत जाल्यार एक 15 दीस पयलीं आमी असो इश्यू आयकलो जातून एक स्टाफाचेर नेग्लिजन्सा खातीर एक भुरग्याचो एक पांय सुद्दां कट जाल्लो आसा। ते टायमार म्हाका दिसना कोणाचे सेंटिमेंट्स कित्याक हर्ट जावना तेन्नाय कंप्लेन करपाक जाय आशिल्ली न्ही। कारण हो इतलो मोठो इश्यू की एक फॅमिली आयज तेंच्यांनी अक्षरशः तेंकां पॅरलायज करून उडयली तेंची फॅमिली ते भुरग्याक आयज लायफ टायम तेका पांय आसचे ना तेका। सो तेन्नाय तेंच्यांनी कितें करूंक जाय आसलें त्या टायमार येवपाक जाय भायर आशिल्ले त्या टायमारूय बी कंप्लेन करपाक जाय आशिल्ली सो दॅट स्ट्रीक एक्शन ते स्टाफाचेर जावची आनी अशें फुडें आनी केन्ना निग्लिजन्स जावची न्ही म्हणून। तशेंच दुसरें जर पळयत तुमी जाल्यार आयज गोवे रेडे आसा पळय आयज रान जेन्ना कट करता आयज रान कट करलेल्या कारणान आयज गोवे रेडे आयज फोण्या सारकिल्ल्या एरियान लोकांच्या घरान सुद्दां पावता। घरांच्यान झब्ब करून जर आयज जाणटी बायलो बीन कोणी भायर सरलेलो तेंचे ते मारता। पयर तुमी पळयलें आसा की एक कोणाक तो थंय एक असो मनीस रावलो तेजेर शींग घातले आनी थंय तो मेलो। फाल्यां कंपेन्सेट करतले ते ना धरता आयज जे कोण खरें बाबडे सेंटिमेंट्स जे कोणाचे हर्ट जाता आनी लोक भायर येता आनी कंप्लेनी ज्यो करता पळय न्ही त्या मनशांनी प्लीज असले गजालींचेर कंप्लेन्स करची। आमी काय म्हणना की कोणाचेर कंप्लेन करूं नाका ना तसलें काय म्हणना पूण कशें आसा सपोज जर ही उतरांची जर तुमकां इतलें लागता जाल्यार एक्शन जी जाल्लें आसा आयज जे एक्शनीन काबार जाल्ले आसा फॅमिली तेंचेरूय तुमी एक्शन घेवपा खातीर सरकार बरो चलपा खातीर लोकांक बरे सुविधा मेळपा खातीर असले जे निग्लिजन्स करता त्या लोकांचेरूय तुमी कंप्लेन प्लीज करची। आनी अश्विन विचारता काल तेंच्यांनी जे कार्यकर्ते वचून मागीर पुलिसांनी तेंचें निवेदन दिलें आनी तेतून तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगलां हेजे तर आनी फुडें अशें जाय जाल्यार आमी प्रत्यक्ष तेका आमी कितें तें हें करतले म्हणून जाप विचारतले। हें एक थ्रेट म्हणून पळयता तुमी बाकीच्या कार्यकर्त्यांक एक ते इशारो असो दिसता तुका बाकीच्या गोंयभर जे एक्टिविस्ट आहा तुज्या सारकिल्लो एक आसा तें तुमी थ्रेट म्हणून अशें पळयता? ना थ्रेट अशें म्हणून पळयना कारण जे ते कितें करताले ते आपले पार्टी खातीर करताले आनी जे आमी कितें करता ते आमी समाजा खातीर करता आनी जे कोण समाजा खातीर कितें करता तांकां खंयच म्हाका दिसना भंय आसा कसो। पूण ज्या सपोज जर आयज थ्रेट दिवन लोकांचे जर आवाज बंद करपाक सोदता जाल्यार म्हाका दिसना तर खंयचोच एक्टिविस्ट बंद जातलो। कारण ते एक मनांच्यान एक भितरल्यान कितें येता ते की सांगता कोणाक भियेनासतना आमी आमचो गांव आतां फाल्यां सपोज जर म्हाका जर चोडना खातीर जर कितले थ्रेट येयले जाल्यार हांव म्हाजें कार्य जें आसा करतलोच
तोंडां वाचोवपा खातीर किंवा आनी कितें हें आसता तेच्या खातीर हांव उलयतलोच. सो त्या थ्रेट्सांक आमी म्हाका दिसना भियेत म्हणून. पूण म्हाजें इतलेंच म्हणणें की अशे थ्रेट एक्टिविस्टांक किंवा आनी कोणाक दिवन उतरां बंद करचे परस ते फाल्यां उलयता ते बंद करचे परस तुमी थ्रेट ते लोकांक दियात जे खातीर आयज सरकाराक लज सहन करची पडटा. ते लोकांक दियात. सपोज जर आयज हे थ्रेट जर तुमी थंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिल्ले किंवा ते जर सपोज जर ते हेल्थ डिपार्टमेंटाचे ते नेग्लिजन्साचे लोकांक दिल्ले, हे जर तुमी आनी कोणाक दिल्ले जे गोंयचे आयज नाश करपाक उठलेले आसा पळय तांकां हे थ्रेट दीत न्ही खरेंच गोंयान हे बरें जातले आनी गोंयान न्ही असले जे वायट कृत्य आयज घडत आसा जे नेग्लिजन्सा खातीर ते जावचे ना. आणि एक अश्विन तुका विचारता, फाटल्या एका जो स्थानीक जो आमदार आसा बीजेपीचो, फाटल्या एका अजून पासून ताणें थंय घटनास्थळी जे आंदोलन करता थंय अजून पासून ते वचोंक ना. ते मये भागान येता तो कारापूर सरपंच ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन अजून पासून हें करना. आनी फाटल्या एका तो म्हणलो आपल्याक खंय तरी हें ताणें म्हटलां की आपल्याक अजून पासून मेळोंक ना. पूण तेन्ना नंतर आमी उजेडात येयलो की ऑलरेडी ते व्हिडिओ काडलेलो सातेरी देवस्थानान कितें थंय तांकां मेवळ्या आनी तेजे रिसीव म्हणून तेणें सिग्नेचरी दिल्ली 3 एप्रील रोजी काय कितें. ते कशें पळयता हें अशें हें जालां ती दृश्टिकोन पळयता कसो तूं? काल जी गजाल जाली पळय न्ही इट इज अ रिएक्शन. हे गजालीचें रिएक्शन. आयज जे शब्द लोकांचे जेन्ना फ्रस्ट्रेशनान भायर सरलेले आसता पळय ते कोणा खातीर हेच कारणां खातीर. कारण जो स्थानीक जो आमदार आसा तेका लोक येता मेळटा, एक 15 लोक मेळटा, तेंच्यांनी व्हिडिओ सुद्दां काडलो तांच्यांनी थंय. आनी हे सगळे काडले उपरांत जेन्ना मिडियाचेर जेन्ना बायट दिता जो आमचो आमदार आसा पळय तो मिडियाचेर बायट दिवपाक येयलो तेन्ना तेणी पयली स्टेटमेंट कितें म्हणलें की लोक आपल्या कडेन कोण येवना. दुसरो तेणी म्हणलें की आपूण सीएमा कडेन बसलो आनी हे विशयाची चर्चा आपूण करतलो म्हणून. आनी तेजे फुडें वयता आनी तो म्हणटा आपल्याक हो विशय खबर ना. म्हणल्यार तूं सीएमा कडेन बसलो म्हणटा जाल्यार तूं कितें म्हणून बसलो? तुका लोकांनी थंय फोटींग साबीत केलो कारण तेंच्यांनी व्हिडिओ आउट केलो की सातेरीच्या देवळान तुमचे कडेन तेंची भेट घेतलेली. आयज 45 डेज जाल्ले आसा. आमचो स्थानीक आमदार थंय वचोंक जाय आसलेलो जर सपोज मेळपाक जाय आसलो लोकां कडेन. लोकांक एटलिस्ट लोकां कडल्यान आयकून तरी घेवपाक जाय आसलेलें थंय वचोन. कारण आयज पुराय रान कापून थंय आर्टिफिशियल बीच येता किंवा आनी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट एक गांवूच नवो तयार जाता आनी आपले जे गांव वाचोवपाक जे भायर सरलेले आसा ते लोकांक तुमी फोटींग करूंक सोदता. सो हे फ्रस्ट्रेशनान मागीर लोक कितें उलोवपाक वयता पळय न्ही तेन्ना मागीर कोणाचे अशे सेंटिमेंट्स हर्ट जाता. अशें आनी एक लास्ट क्वेश्चन तुका येता. तूं एक चोडणीचो एक्टिविस्ट, प्रत्येक ग्रामसभेक तुमी सभय मारता मेगा प्रोजेक्टाचेर दुसरे जे 7-8 हे येयल्ले विलाज येयल्ले बंगलोज येयल्ले तेजे विशयी स्विमींग पूल येयल्ले अशें प्रकरण तर फाल्यां चोडणान येयलें आनी फाल्यां होच रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमकां आसा, होच आमदार आसा आनी तेणें अशें दुर्लक्ष केलें जाल्यार तूं लोकांक एक कितें मेसेज दिवंक करता तेचे वरयां? पळय आयज कशें जाल्लें आसा. आयज जर पळयत आमी हे फाटले 6 म्हयन्यांक जर पळयत जाल्यार कोण भायर सरलेलो आसा? एक्टिविस्ट भायर सरोना, ऑपोजिशनूय कोण भायर सरोना. सरला ते पर्टिक्युलर एरियाचे लोक जे भायर सरला आनी तेंच्यांनी आपलो गांव जो आसा तो वाचोवपा खातीर हे आतां कार्य जे करता लोक. आयज जर पळयत आयज खरें सांगपाचें म्हणल्यार न्ही गोंयान अक्षरशः आमी न्ही एक सामके डेंजरस सिट्युएशनाचेर आसा. कारण इतलेंच जे आमी जमीन म्हणटा पळय न्ही ती सदींच आमी कशें म्हणटाले सकयल वांयगण वयर घरां तेज्या वयर पोरसोन मागीर तेज्या वयर रानां बी आमी म्हणटाले जंगल. आयज कितें जाल्लें आसा जे आमचे जे रान आसा ते आमकां उत्पन्न धर किंवा आमकां आयज मे म्हयन्यान उदीक आयज कितलेशेच गांवांनी उदीक मेळना. आमी बांयचेर डिपेंड रावता पळय. आयज बांयन पळयत जाल्यार बांयो सुद्दां आमच्यो सुकलेल्यो आसा. म्हणल्यार आयज कॅरिंग कॅपेसिटी गांवची कितें ही पळयनासतना न्ही आमी आयज अंधधुंदी आमी करीत आसा. आमी एक्चुली न्ही आयज सरकारानूय चिंतपाची गरज आसा, लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी एवरी गोंयकार जे आमी म्हणटा पळय न्ही आयज तो रुलींग आसूं किंवा ऑपोजिशन आसूं हेंच्यांनी आयज चिंतपाची गरज आसा. आमी कितें करता? आमी हे फुडारा खातीर हे पाप आमी आमच्या गोंयांत हाडटा काय कितें हे आमी आयज चिंतपाची गरज आसा. कारण आयज कोण ऑपोज आसा म्हणून तुमी ऑपोज सरकाराक करीत रावतले. कारण सरकार हो कॉन्टिन्युअस प्रोसेस आयज जे कितें सरकार करून दवरून वयतलो पळय ते जेन्ना आनी 20 वर्सांनी जेन्ना हो सरकार आसचें ना ते टायमार सुद्दां हे पाप जे आसतले पळय ते तुमच्या आंगार ना घेवचे. हे बरें कितें नांव दवरता सारकें काम करा. गोंय वाचोवया.
गोंयांच्यान बरें कितें करूया. अशें आतां तूं सदांच तुमी तुमच्या सारकिल्ले एक्टिविस्ट गोंय सांबाळपाक लागून धडपडटा. इलेक्शन तर लागीं येयलां, वर्साकून कमी हें आसा, टायम बॉन्ड आसा. 27 इलेक्शन कशें पळयता तुमी? कितें पळय. संदेश दिवंक करता? संदेश इतलोच की जे बरे लोक आसा, बरे म्हणल्यार तुमी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसता पळय बारीक आसा 30-30 हजार लोकांची. सो तितून कशें आसा आमी पळयात की जो मनीस मातसो बरें कितें आसता कार्य करतलो कसो दिसता. कारण आयज फुडलें आमी कांय सांगूं शकना की फाल्यां तो मनीस येवन परत हे मनीस आसा तशेंच जावंक शकता. पूण आपले एक मनान आसपाक जाय, आपले लोकांचेय मनान आसपाक जाय की फाल्यां जो आमी एक बरो मनीस म्हणून हाडटा आनी ते सपोज जर फाल्यां तेच करूंक लागले जाल्यार परत आमी भायर येवन आमी आमचे गांव वाचोवपा खातीर आमी येतलेच. हे पार्टी पॉलिटिक्स बीन आसा पळय ते सायडीक दवरून आमी एक गोंयकार म्हणून आमी भायर सरपाची गरज आसा आनी गोंयकार म्हणून आमी गोंय सेफ करपाची गरज आसा. पार्टी येतल्यो पार्टी वयतल्यो, आयज हांगा सरले मनीस फाल्यां थंय आसतले, पूण उरपाक जाय म्हणटा ते आमचे गोंयकारपण आनी गोंय. देव बरें करूं म्हणटा. श्री कृष्ण गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास.